फंडाचो सडनली इतलो निकाल जालो. हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दॅट? कशें आसा पळय, फायनली एक कोर्ट ऑर्डर तेजेर हांवें डायरेक्ट रिएक्शन म्हळ्ळें, पण म्हाका दिसता की ज्या वेळाचेर इलेक्शन डिक्लेअर जालें आनी त्या वेळाचेर तेन्नाच कोर्टान, पण तें डिसिजन कोर्टान जर दिलें तें मातशें पयलीं दिल्लें जाल्यार बरें जावपाचें. कारण कितें आसलें, सगळे आतां व्हडले लोकांनी वोटिंगूय केलें न्ही, प्रचार सगळे ऑल पॉलिटिकल पार्टीज सगळे वचून काम केलें, कॅन्डिडेट भोवले, सगळे भोवले आनी लास्ट मिनीट वोटिंगूय थोड्यांनी केलें. म्हणजे तेंचे पोस्टल बॅलट ओल्ड एज हांच्यांनी केलें आनी लास्ट मिनीट फाल्यां वोटींग म्हणजे म्हाका दिसता हें घेवन पोलिंग बुथाचेर ऑफिसरूय पावले आसतले थोडे, आनी करप हे थोडे दीस मातशें बरें दिसूना. पण फायनली इज अ कोर्ट ऑर्डर, वी हॅव टू एक्सेप्ट. बट दॅट इज कोर्ट ऑर्डर वन सायडेड. एक प्रेजिडेंट म्हणून पयलींचो पार्टयेचो असली पयली काळजी घेवप, पयलेच रेडी रावपाक बरें आसप दिसना तुमकां? पळोवना म्हाका. नो, बिकॉज दीस वॉज 1 year टर्म आनी ते कोर्टान म्हटलेलें आसा पळय, सो हे पयलेच खबर आशिल्लें. तें कशें आसा पळय, पार्टीचें इलेक्शन जायना तें, हें हय, सगळं correct. लोकलय जायना. इलेक्शन कमिशन इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया इज अ ऑटोनॉमस बॉडी. फायनली ते डिसायड करतात, तेजेर पार्टी आनी गव्हर्मेंटूय काय करपाक. पूण हितून बीजेपी जिखताली. डेफिनेटली 100%. परत रितेशाक तिकीट मेळपाची आसा? ना रे, हांव तेजेर हांव कितें अशें म्हणजे हांव फक्त हेचेर प्रतिक्रिया दिल्या तेचेर हांव. ऑपोजिशन म्हणटा की डेलिब्रेटली पार्टीन केला आनी तांकां रितेशाक तिकीट दिवपाचें नासलें अशें कितें पॉलिटिक्स. आज कितें आसा पळय, ऑपोजिशन आपल्याक जाय तें उलोवंक शकता, पूण भितरल्यान तांकांय सगळें खबर आसा, तांकांय त्रास जाले, ते भोंवले न्ही. आमचे जसे कार्यकर्ते लिडर भोंवले तशें ते भोंवले. सगळ्यांकूच त्रास जाले, पूण एज अ ऑपोजिशन म्हणून तेंच्यांनी प्रतिक्रिया दिवची पडटा. ते काडून रुलींग आहा तेचेर खापर घालूंक पडटात न्ही, ते पडटले आपले. तांकां आपलें काम करूं न्ही. भारतीय जनता पार्टी जिखतली आशिल्ली आनी फुडल्या 27 बीजेपी जिखतली. ओके, आतां 6 म्हयने उरल्या, 7 म्हयने म्हण जनरल इलेक्शनाक. टी व्ही कितें स्थानावडेचो विचार बा आसा? हांव जाणा तूं राज्यसभा MP आहा म्हणटा. राज्यसभेन आसा, त्यामुळे म्हजो तशें अजून तरी कांय ना. भारतीय जनता पार्टी हांव खासदार राज्यसभा म्हणून काम करता, पार्टी म्हणून पार्टी सगळे हातूंतल्यान काम करूं ते. पूण विचार बा आसूंक शकता फुडें. तशें करता. आतां हांव आसलो मये म्हणटा, हय, मयाचें उलयना, टी व्हीचें उलयता. सद्या तरी. थँक्यू. सगळें सर.